ना शांताराम लोक गाडी हां म्हणजे आता कितें अंदू पावस पडिल्ल्या कारणान शेताचें कशें कितें मातशे लुकसाणी जाल्यात न्हू लोकांक कम येयले आं आनी आनी पावस पूण बरो पडला न्हू मागीर कितें शेत हें भात जें पळय आसा आडवें पडलें हय आडवे पडले सगळे आनी कशें कितें मागीर तें कशें कितें काडूंक मेळटलें हय मातशें काडूंक मेळटा न्हू वलें वलें काडपाचें म्हणजे सगळ्यांक मेळचें ना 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 हय न्ही हय. आनी हें जें पळय आसा न्ही आतां मशिनां जीं आसा न्ही तुमकां खंयच्यान येता तीं आतां फोंडेच्यान येयल्ली काल 2 येयल्ली मिशिनां ती गेली मागीर कित्याक लागून गेली ती खबर ना हांगा लोक 10-15 लोक जमलेले होते हां म्हणजे शेतांच्यान हें जायना वचपाक आतां मेळना गाडयो घोळना न्हू आं, वलें ओके. जालें न्हू हेजेर ओके. मातशें येवपाचें बरें हांवें नांव सुर्यकांत आं आतां पावस पडलेल्या बद्दल आमकां ते शेतांत आतां पयली पावस पडले आनी मशिनां घालूंक मेळना आनी मशिनां येयली आनी जाल्यार ते देवाना म्हणजे कितें काम करूंक तांकां मेळना न्हू पावसान ती चलना खेचता खेचता म्हणटकीर पावस वयता मातशें वत जातकीर मागीर ते जाता 10 जाली आतां 10 चेंजीन 10 10:30 11 म्हणल्यार ते चालू केलें म्हणल्यार बाई सांजचो पावस येता म्हणून ते करून सगळी बश्टाच जाली भाताची थोडे आमकां मेळटले आतां पळोवपा कितले मेळटा कितें काय कशें कितें पळोवया आतां पूण अर्द्यान आमचें तें गेलें अर्दें कितें बाबा एक 5 खाणी जाता 10 खाणी जाता जाल्यार आमकां 5 खाणी मेळटलें इतल्या म्हणजे बरो लॉस जाता हय बरें आसा आतां कामाक सुरवात केल्या आतां कामाक सुरवात केल्या आनी मशिनां हाडल्या मशिनां हय 2 येयल्या मशिनां 3 आसा ओके